सो मनोज, आज आमचो तुमचो सेकंड डे हा, सो तुका कशें दिसता आयज आनी सांगपाक कितें सोदता तूं? आयज आतां हो सेकंड डे चालू जाल्लो आसा फ्रॉम कोलवाळे टू पणजे वयतले आमी आनी हो जो पदयात्रा आसा ही पोळ्या पावन स्टॉप जावपाची आसा. सो हे एक अवेरनस जशें आमी परते परते सांगता की हो जो इशू आहा हो सगळ्या गोंयचो आसा, फक्त सालसेट ना जाल्यार फक्त चांदोर ना तेच लोकांचो ना, फूल एंटायर गोवा हितून इफेक्ट जावपाचो आसा. सो आमी लोकां कडेन मागता की तेणी ह्या चळवळीन भाग घेवचो, मोठ्या संख्येन घरा बसचे न्हू. 1 वर 2 वर कितेंय तुमकां चलपाक 15-20 मिनटां कितेंय चलपाचें कशें दिसता, प्लीज कोल्ड रिवोल्टाची जी पदयात्रा आसा ती जॉयन द्या. स्पेशली फाल्यां आतां लोकांक कामां आसतलीं, पूण फाल्यां परतून संडे आसा, फाल्यां पणजेच्यान आमी कुट्टाळे वयतले. सो तेन्ना प्लीज तुमी टायम काडून फाल्यां सांजचे 4:30 वरांचेर येवपाचे, मोठ्या संख्येन येवपाचे, सो दॅट हे सरकाराचेर एक प्रेशर येवपाक जाय आनी स्वता एज अ इंडिविज्युअल एज अ गोंयकार तुमी तुमची कितें तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी पार पडपाक जाय. ती रिस्पॉन्सिबिलिटी जर तुमी पार पाडिना जाल्यार फाल्यां तुमची भुरगीं तुमकां क्वेश्चन करतली तेन्ना तुमचे कडेन आन्सर नासतलो तुमी कितें केलां काय म्हणून आमकां लागून. हो कोळसाचो जो कोल हब आसा, हो रेल्वे डबल ट्रॅकिंग आसा, ट्रान्समिशन लायन आहे, सगळे प्रोजेक्ट तिनूय प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाक जाय. आयज सीएम आपणाक जाय ते उलयता, जाय ती फटिंगपणां दोगूय जाणां करता. तो काब्राल त्या वटेन फटिंगपणां सांगता, सीएम त्या वटेन फटिंगपणां सांगता. फक्त लोकांक पिशान काडपाचे गजाली चल्ल्या आनी हे बीजेपी जावं काँग्रेस जावं कोणूय हे फक्त नाटकां करतले, ड्रामा करतले आनी गोंय काबार करून उडयतले. जो मेरेन गोंयकार आपले गोंय हातीन घेयना, जो मेरेन गोंयकार फायट करिना, रिवोल्ट करिना, रेव्होल्युशन करिना, तो मेरेन आमचे गोंय आमकां मेळपाचें ना. सो सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, हो कोल्ड रिवोल्ट आसा हितून तुमी भाग घेवचो. ही पदयात्रा आनी 4-5 दीस चलतली. सो तुमकां केन्नाय टायम मेळटा, 1 वर 2 वरां प्लीज जॉयन जाय. प्लीज इतल्याक लागून म्हणटा की तुमच्या भुरग्यांक लागून हो जो वॉक आसा तो आमकां लागून ना, रेव्होल्युशनरी गोवन्सांक लागून ना, जाल्यार फक्त आमच्याच फॅमिलीक लागून ना. हो रिवोल्ट आसा हो प्रत्येक गोंयकाराच्या फॅमिलीक लागून आसा, एवरी इंडिविज्युअलाक लागून आसा आनी गोंयांक लागून आसा, गोंयच्या एक्झिस्टन्साक लागून आसा. सो काल आमी 25-26 ऑलमोस्ट 27 किलोमिटर चल्ले. आयज ऑलमोस्ट 20-22 किलोमिटराचो वॉक आसा. हो वॉक आमी कंप्लीट करतले, रात जातली. सो तुमी केन्नाय आमकां मदीं जॉयन जावपाक शकता. देव बरें करूं.